गुड मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम सगळी? सजमता तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. आणि आयज फ्रायडे न्हू, लास्ट दीस वॉल्स्टरागे इस्कलालो आणि इस्कलाचो आणि वॉल्टरागे फर्स्ट दीस कामाचो. असे वॉल्स्टर रेडी जाला आणि असे च्या पिता, असे चपाट खाता. ते चपाट म्हळ्यार आसा इतले बेजार खावपाक. आनी स्कायलानू खाता चपाटीचे, स्कायलानान चपाट सोडलोचोय. आणि हांव मुगेलो ब्रेकफास्ट करता कित्याक आयज ना वॉल्स्टरागे इस्कला हा एसेंब्ली, सो तेगे एसेंब्ली वचपा जाय न्हू. सो हे ब्रेकफास्ट करून वयतलें. तेकाय बाबाकूय बीन तेणें चपाट खायला हाफ, तेका ते दूद दिता. आनी हय सद्या रेडी जावचें हाय. रेडी म्हणल्यार न्हेसलाय आनी तो जालो रेडी. बाबाकूय बीन केलें, तेका दूद दिवपा उरलो आहा आनी हांव पिता च्या. सो हांव बीन तेंच खाता, चपाटी विथ जॅम. तेमी तेंच खायला, चपाटी विथ जॅम लायन. आनी वॉल्टर बीन तेंच खायन गेलो आहा, तें बीन खाता. ते पिले च्या दोगांय. ते वचपा रेडी आहाय. ओके, हांव मागीर मेळटा. हेचो येयलें हांव बाबा पावयन. आयज मातशें लेट जालो म्हळ्यार तेगे एसेंब्ली आहलो म्हूण सांगलो न्हू. सो एसेंब्ली खावपा जाता म्हणल्यार 9:45 जालें. 9:45 जालें आनी मागीर हांव काडलें तेशें ब्रेड हाडपाक गेलें. सदां हांव त्या वयता त्या शॉपाचेर सावन. आनी येता पुसान मागीर जालो लेट. जाली 10:45 जाली. ऑलमोस्ट 11 जाय तितुली. आनी हांव वचों स्कायलान काम रे. तेका ती आयज जॅकेट घालून घेवन गेलोलें. सो बोज जाता ती जॅकेट घालून व्हरपा, थंडाय बीन कांय लागना. आनी हांव थिंग ब्रेड घालून गेलो न्हू. ती मुगे एक फ्रेंड मेळ्ळें वयता दोना ते कामा वयता तेन्ना. मागीर तेणें मागीर तेका लॉलीपॉप घेवन दिलो आनी हांव तो लॉलीपॉप खाताचो. आय शो युअर जॅकेट, कम दिस सायड कम. हेचोय तेगे जॅकेट बोज जाता सारकी. चोय चोय तेका गो फा गो रे. चोय जॅकेट तेगेली. कित्यात रे तूं? लॉबीलॉब. लॉबीलॉब म्हणल्यार लॉलीपॉप. वॉट रे? हू गिव यू दीस लॉलीपॉप? Zina. Who give you? Who give you lollipop? Zina. Zina. Auntie. So कांय केलें ना, सगळें करूंक जाय. सगळें तेशें सोडलें आनी गेलोलें. आतां सगळें क्लीन करूंक जाय. आयज म्हाका रांदपा जाय. चयता रांदपा म्हणल्यार येता सारको बेजार म्हणल्यार कितें रांदतो तें चिंतो पडटा. सो हें सगळें पयलें क्लीन करता. हें केदें कितें हांव कित्याक वयता तो चपाटी आनी दूद बीन गेलो तो. तेजो तेका कितें हावयता तेगे पयलीं करता. आनी मागीर मुगेलें सगळें क्लीन करून काडटा आनी मागीर रांदपा सिरीयस चयता. ओके, सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. हेचोय मुगे सगळें क्लीन करून जालें आनी बाबाकूय बीन पोळी च्या वयली. आनी आतां हांव तेका घेवन वयता न्हिदो. चयता न्हिदता जाल्यार. न्हिदलो म्हणटरी मागीर म्हाका आयज रांदपा जाय. रांदपा म्हळ्यार चयता कितें जाता तें, कितें करपाक जाय. टेंशन तें व्हडलें आतां. ओके, सो हांव तुमकां मागीर मेळटा. हेचो तुमकां हांव आतां मेळटा. हळू बाबा न्हिदलें आनी तेजे बराबर हांवूय न्हिदलें मातशें. कांय काम म्हणल्यार आहलोलें. शीत केलें. कोडी कितें करपा ती खबर नाहलोली. चिंतन जाय आहलोलें. चिकन काडून दवरलो हांवें. चिकनाची कोडी करता म्हूण. आनी भाजी म्हणल्यार टेंडलां हाडलो हाय. सो टेंडलां भाजी करतलें. आनी हय जालें. बाब गेलो न्हांवपा. तेका इस्कलासोन येयलें न्हू घेवन. सो तेका सांगलें तूं न्हांव म्हूण. आनी आतां म्हणलें बेगीन आमी न्हांवून काडटो म्हूण. स्कायलान वचोय बसून आहा वचोय. हय, सो तो न्हांवपा गेलो आहा. तेतून म्हणल्यार हांव मातशें मुगेलें थोडें काम उरलो आहा. भाजी आहा थोडें काम म्हणल्यार भाजी आहा करपाची, ती करता. आनी सकाळ फुडें हांवें पीठ मळून दवरलोलें. चपाट केलो न्हू. सो चपाटी पीठ मळपा नाका कित्याक सकाळ फुडें मळून दवरलोलें. कित्याक आयज हांव चपाट करता म्हूण आहलो न्हू. हय,
तें जालें म्हणटकीर आतां न्हांवन येयलें म्हणटकीर तेका तेशें कितें खावपाकूच तेका जेयना तो येयलें म्हणटकीर पूण हांव हॉर्सान लावयता आतां येदें आहा तें लावयता हांव तेका चोयता कितें कोत्ता मागीर थंडेन रूच नासलो न्हू खावपाचो ना जेयल्यार लेगीत थोडें जेवपा सोदता आनी कांय खावपाचोच ना आनी हय आतां म्हाका फकत उरला शीत म्हणटा मगे जालें कोडी म्हणटा आतां हांव कोत्तोलें फास्ट आनी मागीर म्हणटरी सगळें जालें आयज बेगीन म्हणल्यार लेट जाता मागीर सारको लेट म्हणल्यार कितें जाता काळोख जाता रोकडो बेजार येता मागीर रांदपा लेगीत येता मागीर बरें दिसना काळोख जालें म्हणटरी मागीर एक बाबा म्हणलें तूं न्हांवून यो तेदो म्हळ्यार तुगे जेवणा कितें कोत्ता आनी हांव मागीर रांदून काडटा चोयता ओके आनी हेचो आतां म्हगेलें रांदून बीन जालें रांदून म्हणल्यार भाजी केली आनी चिकना कोडी केली दाखयता तुमकां हांवें चिकना कोडी जस्ट सिंपल वे हेजेन केलां हें फकत कांदो टोमाट मागीर चिली घाल आनी सगळें जीर मिरे घाल लायक जीर मिरे म्हणजे लायक मिरसांग हळदी पिठो गरम मसाला पिठो सगळें घाल मागीर हांवें ती तेजी कोडी केलो आहा सो दाखयता तुमकां हेचो एक कोडी केला हांवें सगळें कांदो टोमाट घाल केन्ना नेक्स्ट टायम हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें अशें म्हाका फास्ट करपा जाय म्हण हांवें कोण काडली हेची भाजी केला हांवें आतां सगळी हांवें रेडी करून दवरलो आहा आतां आनी बाब न्हू स्कायलन आनी वॉल्स्टर बीन नावले स्कायलन आयज हांवें बेगीन नावयलें तेका सो ना तो ओडून हांवें तेका ना इस्कला वयता तेन्ना उट्टायन वयलोलें सो लेट न्हिदलोलो सो लेट न्हिदलो म्हणटरी म्हाका तेका उठोन घेवन वयचें पडलें सो तेगे न्हिदना सारकी जाल नासलोली मागीर तो इस्कलासून येयलो म्हणटरी मातशें खेळ्ळो आनी मागीर केवरी करपा लागलो तेका लागून हांवें तेका बेगीन नावून काडलें मागीर न्हिदलें आनी मागीर बेश्टो वावर न्हू अशें म्हणलें आनी तेकाय न्हिदोन हें केलें न्हीद दिया म्हणलें आनी आतां हांव तेंकां कोत्तोलें चाव ब्लॅक टी आनी तो म्हणटालो आपूण मॅरी बिस्कीट हात म्हूण ओडू तेका बाबायन ब्रेड आनी तेंटें आयलें आनी केक हाडलोली ओडू येता दोना टेस्कोसून ती हायली तेणें आनी कांय नाका म्हणपाक लागलो म्हळ्यार हांव चाव कोत्ता चाव पिया म्हूण सांगलें तेंकां आनी आमी थंय चाये बसलाय वॉल्स्टर मॅरी बिस्कीट हाडला आनी वचो स्कायलन आनी एक ब्लॅक टी सो टी पावडर आहा न्हू सो तो मातशें आतां हें करून हाडला तेगे सॉक्सूय खंय वचय आनी आम च्या पिताय आनी चोय तेंगे ऑल टायम फेवरेट ह्यो काबार जाता म्हणून आमकां सूख लागपा ना न्हू रे वॉल्स्टर आमी विटा मारी घेताय आनी च्या पिताय आनी मागीर हांव वयतलें न्हांवपाक तेदो येतो मागीर वॉल्टा तेच करपा जाय वॉल्टा येवचे पयलीं तेच करपा जाय आतां जाल्यार तो येयलो म्हणटरी आनी लेट जाता तेका रावलो जाल्यार सो तो येवचे पयलीं आमी तेच बीन कोन्न काडटाय न्हू हय हय जालें मागीर इतलेंच सिरीज आमगेली सो हाल वॉल्स्टर आहा ऑनलायन क्लास हालीं हांवें मागीर चोयता जालो तो सुमराचो ओके सो जालें हय आनी तो आपणागे डायनासोर दाखय म्हूण सांगता चोय ओडो वचोन लागलो आहा कम दी सायड एंड शो कम ते कोण रे तो केंसां व्हडले जालो हाय तेगेले केंस कातुरपा जाय सो गोंय गेले तेदोन हांवें कातुरलो तेगेले आतां परतून हाडले डायनासोर कितें कोत रे वा कोता सो डायनासोर कितें कोत रे सो डायनासोर वाळ कोत खंय तेका वचय सो तुमकां तो वीडियो लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चॅनल टिल देन टेक केयर बाय बाय सी इन माय नेक्स्ट वीडियो गुड नाइट मोगास्ती go do what doing they nothing doing तो तुमकां what doing so तो जाता what doing hi family what doing करता तो रे नानू ते तोंडाक आयले डायनासोर तोंडाक आयले okay bye say them see you in my next video say bye bye गेलो okay bye